की गोंयचे बऱ्या खातीर कितें तें जावंक जाय, गोंय जें विकूंक काडला घाटार तें आमी हाडूंक जाय आनी 27 मेरेन गोंय कितें तरी उरपाक जाय. गोंय कितें तरी उरूंक जाय, नाजाल्यार तें आमी फाल्यां आमकां मेळ्ळें आनी तें कांय उरूंकूच ना, ताजो कांय फायदो ना. तें कशें घेवप ताजे खातीर आमचे भितर एकवट जाय. आमचे भितर आज मेरेन एकवट आसा ना न्ही, आसाच. आनीक प्रेशर सरकाराचेर चालूच दवरूंक जाय. कुडचड्यार हांव गेले खेपे मिटिंगेक आयिल्लो काँग्रेसीच्या, म्हाका इतले वळखीचे आनी गोंयकार तोंडां दिश्टी पडूंक नाशिल्लीं. हें तुमकां हांव सारकें क्लियर सांगता. जी लोकसभे खातीर मिटींग जाल्ली तातूंत अर्द लोक भाड्याचे बैल आशिल्ले हो ना? आं आनी हे अशे भाड्याचे बैल हाडून मिटींग करप नासता. मिटींग जर तुका उमेद आहा जाल्यार तुवें त्रास घेवन मिटींगेक येवंक जाय. तुकाय फायदो आहा, आमकांय फायदो आहा. वन वे ट्रॅफिक न्ही हें. आनी जे कोण रावता, जे कोण घाम येता, जांकां घरा वचपाक जाय, बाय फोन करता बेगीन यो, 8 8:30 जाली, इतलें करून पसून जो रावता तो कितें तरी सॅक्रिफायस करपाक सोदता आनी गोंयकाराचे खातीर कितें तरी करूंक सोदता म्हणून तो राविल्लो आहा. ताजे खातीर कितें ना कितें तरी जाताच. हांव हे अशें संडे डायलॉग चालूच दवरता. आमचे एक तुमकां हांव गॅरंटी दिता, जें कितें जातलें तें इमिजिएट ना जायत. इमिजिएट जावपाचे चान्सीस कमी आहा. कित्याक फाल्यां हांव काय मंत्री न्ही, तूं म्हणटलें फाल्यां एक कर म्हणून. पण म्हणल्यार रिजनल प्लॅन करपाचें म्हज्या हातांत ना. म्हज्यान बोवाळ करूं येता, पूण तें जातलें म्हणून म्हज्यान हें करूं जायना. यू हॅव टू फायट. आज जर तें बरे भशेन आयकना ताका दुसरे भशेन करचें पडटलें.